प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भाव भयणीनो, आजच्या दिसा लागून हे वेळा लागून देव बापाक आर्गां वाखाणणी महिमा दिता। हांव सिस्टर सेलीन देवाचे अनेक देवाचे उतर तुमचे वांगडा वांटून घेवंक देव बापान म्हाका आदार दिला। देखून देव बापाक आर्गां दिवन अनेक देवाचे उतर आमी पळोवया। मॅथ्यूवान बरयलेले पुस्तक 14 वडी। खरेंच तुमी दुसऱ्यांचो चुकी बक्षितात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाब तुमकां बक्षितलो, पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जाल्यार तुमचो बाब तुमचे चुक्यो बक्षिचे ना म्हणून हिंगा देवाचे उतर आमकां सांगता। मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमी पयलीं दुसऱ्यांचे चुक्यो बक्षियात, बक्षणे दियात, तेन्ना तुमचे चुक्यो बक्षिल्यो जातल्यो। आनी एकोडे म्हणटा, पेद्र येवन जेजू लागीं विचारता, म्हजो इश्ट पातो केले जाल्यार चूक केले जाल्यार हांव कितले पडी बक्षिचो? जेजू ताका म्हणटा, 7 न्हू 7, 70 आनी 7 पटी। म्हणजे जे भावार्थी भुरगीं आसा, जेजू क्रिस्ता मानून घेतलेले आसा, आमचे जिवीतभर आमी बक्षणे दिवपाची आमकां ते स्वभाव आसूंक जाय। कित्याक जवसार कितें करता, आमकां राग घालता आनी आमकां दुसऱ्यांक बक्षूंक तो दिना। कित्याक आनी एक कडेन देवाचें उतर म्हणटा, आमी पळोवया। एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप 4:26 वडीनेस म्हणटा, राग तुमकां येतोच तरी राग लावून पातो करिनाकात, वेळ पडोसर राग धरूं नाकात, ना तर तुमच्या काळजान जवसाराच राग दिसती पडटा। मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू देवाचें उतर कितें म्हणटा, राग धरिनाकात। तुमकां राग येतोच, राग येयल्या पासून तुमी कितें करात, बक्षणे दियात, नाजाल्यार जवसार कितें करता, तुमच्या काळजान काम करूंक लागतलो। मोगाच्या भाव भयणीनो, ताका लागून जेजू म्हणटा, 7 पटी न्हू 7, 70 आनी 7 पटी तुमी बक्षणे दियात। विस्वासी भुरगीं, जो भावार्थी भुरगीं जेजू क्रिस्ता मानून घेतलेले आसा, मनशाचे स्वभाव आसा ती शारिरीक गुणां जाता ते मनशाक राग येता, तितून आमी वळखून घेवंक जाय आनी रोखडेच आमी दुसऱ्यांक बक्षणे दिवंक जाय। तेन्ना देव बापा आमचे पातकां बक्षिले जातले। ताका लागून जेजू म्हणटा, तुमी दुसऱ्यांक पयलीं बक्षयात, तेन्नाच तुमची पातकां बक्षिल्लो जाता। ना राग धरिनाकात, राग धरलो जाल्यार जवसार तुमच्या जिवितान काम करतलो। मोगाच्या भाव भयणीनो, हे देवाचे उतरा वरवीं आमी भावार्थ धरुया आनी देवाचे उतर प्रमाणे चलुया। आमी एकामेकाचे राग आसा, एकामेकाचे दुस्मानकाय आसा जाल्यार आमी तांकां बक्षिया आनी जेजूचे स्वभावांनी, जेजूचे गुणांनी आमी चलुया। कित्याक आमी जेजू क्रिस्ताचे भुरगीं, देव बापाचे भुरगीं। ताका लागून हे देवाचे उतरा प्रमाणे आमी चलुया आनी देवाचे भुरगीं जावन आमी संवसारान जिवया म्हणून देव बाप हे उतरा वरवीं तुमकां आशिर्वादीत करूं। आमेन। गॉड ब्लेस यू।